पितावाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. धर्मदूताच्या कृत्यान 22 वळ 25 अशे सकाळीच्या वेळार उद्धार आमकां म्हणटा. Acts of Apostles chapter 16 verse 25. सुमार मोदयान रातीन पाऊल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. सुमार मोदयान रातीर पाऊल आनी सिलास मागणेक देवाची स्तुती गावन आसले. मागणे पाऊल आनी सिलासान केल्ले मागणे सर्गीच्या दारा लागी पावोवंक सुरू जालें. म्हज्या मोगाच्यानो त्या खातीर जेजू म्हणटा आमकां हर एका दिसा जुवांव प्रमाणे शुभवार्ता विस्वास 14 वळ 14 म्हज्या नांवान जे कितें मागता तें तुमकां मेळटलें. मागणे हर एका दिसा देवाच्या दारा लागी पावता. तो बी तान केल्ले मागणे देवाच्या दारा मुखार पावले. जो कोण मागता तो घेता. केदळा खंय कशे आमी कोणूच नेणा. वेळ काळा वेळारच देव हर एक दिसा आमच्या जण एकल्याच्या मागण्याक जबाब दिता. म्हज्या मोगाच्या मागण्यांत आमी निराश जावचे नाका. इतले मागले देवान दिवंक ना म्हणचे नाका. तुवें केल्ले मागणे हर एक देवान आयकला म्हणलो विश्वास दवर. तुवें केल्ले हर एक मागण्याक देव आपल्या ओन टायमार जबाब दिता म्हणले चिंतून रावया. आनी देवाक जाय जाल्ल्या वेळार देव दिता. आनी आमच्या बऱ्याक कितें जाय आमचो देव दिता. जावफ्रो आमी सुमार 10 वर्सां तुका आनी म्हाका अमेरिका वचचेंच म्हूण मागून आसा. जावफ्रो देवाची मांडावळ ही आसतली की तुका इंडियांतच एक वर्त्या ग्रेस्कायच्या हत्यारान पावोन आनी थंय तूं ऊस मारूंक देवाक कळीत आसा. देवाक कळीत आसा. त्या खातीर हांगा म्हणटा की उतार सुमार मोदयान रातीर पाऊल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदिवान कान दिवन ताका आयकतले. वळ 20 आनी 6 म्हणटा तेद्वा एकसपणाची कठीण भूंय कांपणी जाली. प्रत्येक दीस सिलासाच्या आनी पावलाच्या मागण्याक भूंय हालोवंक लागली. हे भूंय कांपणी सुरू जाली. त्या सुवातेर सगळे वयर पंदा सुरू जाले. मागण्याक हर एक दिसा जबाब देव दिता. मागणे देव आयकता. जेन्ना सिलास आनी पाऊल मागता आसतना भूंय कांपणी सुरू जाली. भूंय हालोवंक सुरू जाली. मात्र न्ही ताका बांदली सगळे सांकळ्यो तुटून सगळ्या पडली. म्हज्या मोगाच्यानो काळजांत जो कोण मागता, कोण त्या देवा आराधन करता, कोण देवाक स्तुती करता, कोण देव वाकंठा, म्हज्या मोगाच्यान थंय घडता अद्भुत आनी अजापा. जावफ्रो एकचपटी आमचे भितरली पिडा एक बरी जावन नीट उबे रावना. जावफ्रो आमचे भितरली कितल्यो सांकळ्यो तुटून पडटा. कितल्यो सांकळ्यो तुटून पडटा. आमकां कळीत नातल्या बरें आमच्या जिवितांत परिवर्तन घडोवंक सुरू जाता. हांव तुमकां हे व्यक्तीची घडी सांगता. साली 2 वर्साच्या व्यक्तीन दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की ब्रदर म्हाका शुगरा द्वारी म्हजो पांय कुसोवंक सुरू जालो. यंग एज म्हजी 42 years. हाय लेवल शुगर आनी पांय कांय पेकानासलो. तसल्या संदर्भात मागणे कोणाचे मागण्याचे लिंक तुमचे दिले.
हर एक दिसा आराधना भाग घेवन आसलो हर एक दिसा हांव मागतालो सोम्या म्हजी ल्हान प्राय 2 वर्सां म्हज्या पांयाचो गाय पेकाना हांतुळणार आसा हांव म्हजे गाय ड्रेसिंग केल्लें तितलेच म्हजो पांयाचो गाय वाडटा शिवाय तो गाय बरो जायना आनी हर एक दिसा आराधनान तो भाग घेवन आसतना देवान ताच्या भितरली एक अस्कतकाय दाखोवन दिली तो म्हणटा की पयलें म्हजी खंयची भितरली अस्कतकायची संवय आसली त्या संवयेक हांवें सोडूंक सुरू केलें दुसरें म्हाका मागण्याचेर विस्वास नासलो हांवें येवकरिस्तान ते जेजूचेर विस्वास दवरूंक सुरू केलें तिसरें म्हजें कांसारें जिवीत सारकें नासलें तें हांवें बांदून हाडूंक सुरू केलें चवथें म्हाका कठीण म्हजे भितर राग आसलो मात्र न्ही की हांव कितकाय लोकां बक्षीन आसतना तो राग भितर दवरनासलो हांवें सगळ्यां लागीं बक्षणें विसारन एक निर्मळ काळजा खातीर मागूंक सुरू केलें ब्रदर 6 म्हयने जालो म्हजो गाय पेकोवंक ना 6 म्हयने गाय पेकलें व्हड ना भितरले गाय म्हज्या जेजून पेकयले ए निर्मळ काळीज Psalm 51 verse 10 एक नितळ काळीज ए निर्मळ काळीज एक खलते काळीज देवान म्हाका दिलें सुमार 5.5 म्हयने जाता आसतना हांव एक नवो व्यक्ती जालो तितून पर्यंत हर एक दीस सुखान आसतना येवकरिस्तान जेजूक आराधना कर देवाचें उतर वरान वरां वाचतलो भितरल्यान हांव बदल्लो भितरल्यान इतले गाय म्हज्या आसले की एक एक गाय जेजू विसून दाखयले की पुता हो तुजो गाय ह्या तुज्या जिवितांत अशें घडल्याक द्वारी तूं सकयल पडलाय म्हाका कळीत ना 5.5 म्हयन्या उपरांत हर एक ड्रेसिंग तितलो मातशें म्हजो गाय पेकला ना पेकला म्हाका कळीत ना म्हाका दिसान दीस बायबल वाचचें आनी तातूंत चड स्टडी करचें मागणें करचें हेच म्हजें काम जालें 6 म्हयन्या उपरांत डॉक्टर म्हणा लागलो की तुवें तुज्या कामाक उशेर तो गाय म्हणजे एकदम सुकोन गायस नातल्या परिस्थितीर येवन पावलो ह्या 6 म्हयन्यांनी जेजून म्हजे भितरले गाय पेकयले मगाचे न्हू इम्पॉर्टंट आमचे भितर कितले गाय पडले आसा आमचे भितर कितली घडितां घडल्ली आसात आमचे भितर म्हज्या मगाचे न्हू कितल्यो सांकळ्यो बांदल्या बरी आसात आमकां कोणें माट मात्र मानची गरज ना आज आमचे भितरली कितल्यो सांकळ्यो अस्कतकायची सांकळ्यो आसा त्या खातीर सिलास आनी पावल मागणी करता आसतना जांफ्रो बंदकणीची दारां उक्ती जाली तांच्या हाता बांदली सांकळ्यो तुटल्यो म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मागणी करता आसतना आमकां खंयचेय सांकळ्यांनी बांदून दवरूं ना जाल्यार ही भितरल्यान एक सांकळी आसा आमकां मुखार वचूंक दिना पाटी येवंक दिना उजव्या घुंवंक दिना दाव्या वचूंक जायना तसल्या परिस्थितीर आमी आसा आमी कितली भावणी थोड्यांत ते दुकां गळयता आसा कितली भावणी आमी निराश आसा कितली भावणी अस्कत आसा आमी कितली भावणी असमाधानाची येता आसा आमी म्हज्या मोगाचे न्हू 4 दीस आमी बावार्थान मागणी करता 5वे दीस परतून आमी सकयल देंवता जांफ्रो 4 दीस उत्तेजनान आमी बायबल वाचता जांफ्रो 8व्या दिसा तो बायबल थंयच कुशीक दवरता जांफ्रो 4 दीस आमी हर एक दिसा मिसा वचून येवकरिस्तान रडोन म्हणल्यार बरी मागता जांफ्रो 5व्या दिसा ना आनी कितले मागल्यार एकच म्हूण निराशपण आमी खंतीन बसता जांफ्रो म्हज्या मोगाचे सकाळी चेडो मागया पवित्र आत्म्याचो आदार सगळी सांगाता मेळोन ह्या मागण्यान भाग घेवन पवित्र आत्म्याचे मागणे सांगाता मेळोन उसान म्हणया सगळे पवित्र आत्म्या म्हजे जिवाचे जिवा ह्या सकाळीच्या वेळार त्या पवित्र आत्म्यान लाल येवन आशण मागून ह्या मागणे जाल्ल्या उपरांत पवित्र आत्म्याचे गीत घेवन दैवीक शक्तीचो पवित्र आत्मो आमचे देवन येवच्या खातीर सगळ्यांचे जण एकला सकाळचो दीस एक आशिर्वाद असो जावं दी एक बेसांव असो जावं दी आज आमचे भितरल्यो सांकळ तुटोवन एक नवें जिवीत आमी दैवीक शक्तीन भरलेलें जिवीत आमचे जावं दी म्हणून सगळीं सांगाता म्हणून म्हणया वेळार पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवाच्या जिवा म्हज्या आत्म्याच्या आत्म्या हांव तुका आराधन करता होगळसिता लालेता आशेता शरणागत जाता 3 पटी आता म्हणया म्हज्या कुडीचे मोतीचे अंतस्कत 3 पटी म्हणया आमी म्हज्या कुडीचे मोतीचे अंतस्करणाचे काळजाचे आनी सायबाचे गाय गोड कर म्हज्या कुडीचे मोतीचे अंतस्करणाचे काळजाचे
आणि सैबाचे गाय घोट कर म्हज्या कुडीचे मोतीचे अंतस्करणाचे काळजाचे आणि सैबाचे गाय घोट कर. आता 3 पटी म्हणया. तुमकां कोणेय दुखयला जावं फरो खंयचे सांकळेन म्हणल्या बरी तूं आसय जावं फरो. हे 3 पटी म्हणटा आसतना म्हाका दुखयल्या भोगसूंक पवित्रात्मो आज आमकां आदार दिवन म्हणया. म्हाका दुखयल्ल्यांक भोगसूंक तांचे बसून मागूंक तांचो मोग करूंक म्हाका बळ आनी कृपा दी. म्हाका दुखयल्ल्यांक भोगसूंक तांचे बसून मागूंक तांचो मोग करूंक म्हाका बळ आनी कृपा दी. म्हाका दुखयल्ल्यांक भोगसूंक तांचे बसून मागूंक तांचो मोग करूंक म्हाका बळ आनी कृपा दी. आज प्रत्येक तरान दनपरा लायव्हाचेर सगळ्या कोर्ट केसीन आसल्या बावड मागता आसतना बक्षुची कृपा आयच्या आराधनांत तो सुमी जेजू क्रिस्त आमकां प्राप्त करून दी म्हणून मागया आत्म्यान मागूंक शिकय. म्हणया वेळार आत्म्यान मागूंक म्हाका शिकय. तुज्या फळांनी म्हाका नेटय. तुज्या कुशे प्रमाणे तुज्या देण्यांनी म्हाका भर. ती देणी हांवें पेल्याच्या खालते सेवेन उपयोग करूंक म्हाका उर्बा दी. म्हज्या काळजांत प्रिती मोग वाडय. म्हजें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भर आनी म्हाका सर्गीच्या सुखाक पावय. आमेन. सगळे आमचे हात उक्ते दवरया आनी पवित्र आत्म्याचो आदार ह्या सकाळी चोळा मागून घेवन सर्गीच्या आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने. दैवीक आत्म्या आमच्या जिवितार देवने. कृपेच्या आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने म्हणून सगळे सांगात म्हणून म्हणया वेळार आत्म्या पवित्र आत्म्या श्रबांतर बार्यर मक्रांतला कोरबाशंतर बार्यर क्रांतला सर्गीच्या मोगाळ बाप्पा या सकाळीच्या वेळार जाणेकलांक तुझ्या आत्म्यान भर आज आमकां ये पवित्र आत्म्या देवने. देव तू ये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देव तू ये आत्म्या. ये पवित्र आत्म्या आमच्या जाणेकणांचे देवाने रोज सकाळीचो वेळ आशीर्वादाचो बेसवाचो आणि कृपेचो जाऊ दे. पवित्र आत्म्या बापाची दैवी संगत अनुभव करो. जेजूचो ताळो आयको आज आमची काळजां मनां हुसवाडाय. पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 हालेलुया. ये पवित्र आत्म्या देवने सर्गीच्या आत्म्या देवने. हालेलुया. We will praise and thank you Jesus. आराधना तुका महिमा तुका स्तुती तुका वाकणे तुका जेजू. पवित्र आत्म्या देवने आम्हा सर्वांचेर. ये पवित्र आत्म्या देवने. ये पवित्र आत्म्या देवने. ये पवित्र आत्म्या देवने. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. We praise you Jesus. तुका महिमा वाकणे तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. पदवी तुका पवित्र आत्म्या. आराधना तुका पवित्र आत्म्या. होगळाप तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. बळवंत आत्म्या म्हज्या मजत दरा. पवित्र आत्म्या आमची काळजां मनां लास. आमची काळजां मनां लास. पवित्र आत्म्या. Praise you Jesus. आराधना
आराधना तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू, पदवी तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. माते वापरणे शुभ वार्ता 28:8-20 एकडे आम्ही वाचया. मॅथ्यू चॅप्टर 8:23. म्हणजे मग चनो एक दीस एक बोटीर आसलो तरणाटो घरी तिरेक आयिल्ल्या वेळार ताणें ते जिविताची गडीस सांगलें, ब्रदर हांव फर्स्ट टायम बोटीर काम करचें. आनी त्या बोटीर काम करता आसतना एक दीस अशें तुफान वादळ उठले की राती फांत्यार 5 वरां थावन सकाळी 8 वरां पर्यंत अशें वोदाळ उठले की आमी कितले वोंकले वयर पदत जाले बोट आनी सगळे मॅस जाले उसांबळ जावन सगळे असली वस्तू आड पडली, ओमते पडले, उदारी पडले, सगळे जाले. 8 वरां ते वादळ एकदम रावले आनी आमचे असली वस्तू आमी सगळ्यांनी सांगाता म्हणून सगळे तयार करून दवरले. आनी भायर पळयता आसतना सूर्याची किरणां इतक्या बरीकन पडजळोवंक सुरू जाली की शांत दर्यो आनी ती किरणां इतक्या बरीकन त्या दर्याचेर पडोन आसले की ते दर्ये सूर्याची किरणां दर्याचेर पडल्या वेळार तेणे मासली सगळी उडोवंक सुरू जाली. आमच्या बोटीर सगळी मासलीच मासली, ल्हान मासली, इली व्हड मासली, सगळी कितल्या बरें डान्स करताली. हे 3 घंटे येते व्हडले वदाळ आयले की आमी सगळे भियेल्या, वोंकल्या, जावं फूर आमच्या मोतीन समाधानांतल्या बरी जाले, वयर पदत जाले, सगळे भियोन कावजून कांगाळ जाल्या. विदीन अर्ध्या वरा भितर सगळ्या शांत दर्याचेर सूर्याची किरणां पडल्या वेळार तो दर्यो इतको सोबीत दिसतालो की आमी 3 घंटे कितें जाल्या सगळे विसरल्या. मात्र न्हय की ती मासली अशें उठ्ठाली की आमचे बोटीर कितल्यो मासल्यो ती सोबाय पळयत आसतना कितें जालां आमकां कांयच कळीत ना. हे 3 घंटे सगळी बोट वयर पोंदा जाला. आफ्टर 3 घंटे उपरांत शांत जाल्ल्या दर्याचेर उदेली सूर्याची किरणां सगळी मासल्यो नाचोंक सुरू जाली. ती सोबाय, तो संतोष ते पळयत आसतना आमी सगळे कितें जालां विसरले. मगाच्या न्हू ही एक बोटीची आनी उसांबळ दर्याची तुफानाची घडी. आमची जिवीत एकडे पळयल्ले वय जाल्यार हर एकल्याच्या जिवितान सेम मजा आवडची. एक दीस हांव मँगलोर वता आसतना बॉम्बेंतल्यान चडले फ्लायट वयर वता आसतना मोडाक शिरकोवंक सुरू जालें. सगळे फ्लायट हलताले धोलताले. म्हज्या मोगाचेर सुमार मँगलोर लागीं पावता आसतना सगळे एकदम शांत जाले. हांव पळयता विंडो कडेन हांव आसलो. हांव पळयता आसतना धवी सोबायची मोडां कितल्या सोबीत दिसताले. ताच्या वयर ते सूर्याची किरणां. म्हणजे आमी जायते फोटे काडले. इतले म्हाका सोबीत काय दिसले की जे कितें जालें हे 45 मिनट्सान सगळ्यांक विसरलो. आनी ते सोबीत मोडाक पळोवन थंयच हांव कितेंय म्हज्या मतीन एक संतोष भोगूंक लागले. म्हाका ही 2 घडीता हांवें तुमच्या मुखार दवरली. मोगाचें न्हू जिवीत आमचें तशेंच उडास दवरा. जिवितान कश्टांतले जिवीत न्हय, पिडांतले जिवीत न्हय, असमाधानांतले जिवीत न्हय. हर एकल्याच्या जिवितान कश्ट म्हणलें आसा. टायम आनी वेळ हांवें कितल्या फुडें म्हणलें की सिग्नल रेड हर एक वर्सान वर्स तुवें जिवितान आसना. रेड सिग्नलार बसून वर्सां तूं करगानी अरे देवा रेड सिग्नल पडला ना. येल्लो आनी ग्रीन आसात म्हज्या मोगाचे. येल्लो सिग्नल स्लो, ग्रीन सिग्नल मूव. आमची जिवीत तेच केदाळा स्टॉप, केदाळा स्लो, केदाळा फास्ट. म्हज्या मोगाचे कश्टांतले जिवीत नासना. बार्तिमेवाची जिवितांती जावं फुरो कितें कितें म्हणला जावं फुरो ताचे भितर आयकलो ताळो जेसू म्हणलो एकलो
म्हाका बरें करता. होप आसतो जावफ्रो. त्या खातीर नासराय जेजू म्हणला त्या क्षण सडनली तो उबे रावन म्हणालो की जेजू दाविदाच्या पुता एक तुवें म्हजी काकूत करूंक जाय. स्टॉप जावंक जाय कुरड्यापणां. आज जावफ्रो म्हाका मुखार येवंक लोक कोणी दिना. तुज्यान तें साध्य आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू उसांबळाय कश्ट इराराय बेजाराय आसास जाल्यार संतोष समाधान ताच्या मुखार इतलें आसा की हे सगळे विसरूंक शकताय. अनेक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें न्हू माया मोगान अपूर्बायेन सांबाळली आवय बापूय एकलेच धू एकच पटी. आवय 6 म्हयन्या पयलीं मरण पावली आनी बापूय 6 म्हयन्या मागीर मरण पावलो. एकच धू तिका 13 जाणां भुरगीं आनी कितेंय कश्ट दुख आसल्यार ह्या आवय बापूय मात्र ताणें शेअर करचें. घोवालाय शेअर करना. तितल्या मोगाची आवय बापूय एकच पटी देदोसपर जालें. एकच पटी देदोसपर जालें. 2 घडीं उपरांत अनेक 6 म्हयन्यांनी घोव एकच पटी सीक पडलो. घोवाक म्हणलें कॅन्सर. 3 घडीता 6 म्हयन्यांनी घडला. परतून म्हणटा 6 म्हयन्यांनी आवय सरली. 6 म्हयने बापूय सरलो. 6 म्हयन्यांनी घोवाक कॅन्सर प्रोस्टेट. म्हज्या मोगाचें न्हू ही भयण एकच पटी शांत जाली आनी ती म्हणा लागली की कितें अशें घडना. सगळीं म्हणा लागली की एका वर्सा भितर तुमच्या घरा 2 मरणां जालीं. मात्र न्हय की तुजो घोव आज पिडेन आसा. समथींग रॉंग. कितेंय प्रॉब्लम्स. थोडे जाणे पुर्वजाचे शिराप. थोडे जाणे म्हणल्यार आनी कितें म्हणलें. थोडे जाणे आनी कितें म्हणलें. सांगताले संवसारांत जायती आसात म्हज्या मोगाचें. जाल्यार हांवें ह्या भयणीचो भावार्थ आनी तिणें सांगली ती टेस्टमनी तिणें दिल्ली ती गावाय अशी आसली की हांव व्हडली मागण्याची न्हय. हांव जेन्ना काजार जाल्ली हांवें म्हज्या गांवांत पडटा डिवायन रिट्रीट सेंटर वचून एक रितीर केली. ताच्या मागीर रितीर करून म्हाका अवकाश आनी संदर्भ मेळोंक ना. कित्याक माय मावशीक पडली तशें जायते कश्ट असले आमकां. जाल्यार भुरगीं वाडली म्हजी तशें जाल्ल्या द्वारी मागणी करूंक म्हज्यान चड जायनातली. आनी ती म्हणटा की हांवें पातयल्ली पातयणी त्या कालवारीच्या जेजूचेर. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत 3 घडीतां घडली हांवें सदांच वरां दिमिगान कुर्साची वाट सुरू केली. हांवें इतलेंच म्हणलें ह्या 14 तेसावांत सोम्या आज म्हजेर कितें आयलां तें उखलूंक आज म्हाका कृपा आनी सकत लाभय. पळती खंय वचून हांव लोकांनी ताणी आनी सैऱ्यांनी जायत्या लोकांनी कितें कितें म्हणलें. म्हजे दिश्ट ह्या कुर्साचेर आसले. कुर्साचेर म्हज्या मोगाचें ही भयण म्हणा लागली की हे सगळी गडितां उतरोवन गेली. ब्रदर आज आमी इंडियान नाव आमी पारगांवांत आसात. म्हजे ते 11 जाणां भुरगे पारगांवांत आसा. संतोशाचें जिवीत शांतीचें जिवीत समाधानाचें जिवीत. आमचे भुरगे सेटल जाले त्या सुवातेर वचून. सगळी कश्टाची मोडां गेली. शांत दर्यार सुर्याची किरणां मात्र न्हय की समाधानाचें वातावरण. मोगाचें न्हू शांती समाधानाचें वातावरण जेजू मात्र तुवें जिवितांत दिवंक शकता. त्या खातीर जेजू म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की म्हजे भितरलें समाधान हांव तुमच्या भितर घालतालो. हे संवसार तुमकां दिवंक शकना. ह्या भयणीन कितलेलो कितें कितें म्हणलें कोणाच्या उतराची ती मेत्यार जावना. ती एकल्याच्या मोगाक सांपडली. सोम्या 6 म्हयन्यान म्हजी आवय सरली. 6 म्हयन्यान म्हजो डॅडी भायर पडलो आनी 6 म्हयन्यान म्हज्या घोवाक कॅन्सर आयली. हे सगळ्या मोगान स्विकार करता. हो आतांचो टायम रेड सिग्नल म्हाका कळीत आसा. थोड्या दिसांनी येल्लो थोड्या दिसांनी ग्रीन आसाच म्हणलो उगडास म्हाका आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां उपदेशकाच्या पुस्तकांत एक्लेशियस चॅप्टर 3 वर्स 1 उपदेशकाच्या पुस्तकांत 23:1 अशें म्हणटा की हर एक वस्तूक एक काळ आसा. आकाशाच्या पोंदा हर एक कामाक एक वेळ आसा. आज जावफ्रो तूं विलेजीन. जावफ्रो 10 वर्सां उपरांत अमेरिका. जावफ्रो आज तूं भलायकेवन फाल्यां हे कॅन्सर म्हणले पिडा. सुखांत आसल्या वेळार देवाक आमी केदारान दुरसोवना. कश्ट आयिल्ल्या वेळार
देवाक दुरसोवचें नाका. चिपकोन रावया ताज्या सांगाता. ताज्या थंय संतोष भोग्या. म्हज्या मोगाचें तोच आमचो आदार आनी आमचो आसरो. संतोष कुशालकाय आसता आसतना पारगांवांत पयशे जोड आमी बऱ्या रितीन आसता आसतना देवाक केन्ना आमी दुरसोवंक ना. काम गेलें इंडियेन येवन पावल्या आमी देवाक दुरसोवचें नाका. कित्याक देवाची मांडोळ अनेक रितीन आसा. दिसान दीस तो म्हाका आनी तुमकां शिकयता. तो जावन आसा पवित्रात्मो शिकोवणदार. त्या खातीर देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की दंतकृत्यांत 22:1-8 अशें म्हणटा की पूण तुमचेर पवित्रात्मो येतलो तेन्ना तुमकां फळ मेळटलें. हर एक कश्टा वयर जावं फ्रो एकच फावटी तुजी दूस सीक पडला, एकच फावटी तुजो पूस सीक पडला, एकच फावटी तुजी भलायकी बिगडला. एक वोदाळ वचून दी. ताच्या मागीर एक शांत दर्याचेर सुर्याची किरणां मासल्यो नासताली. संतोष बरीतून जाताले. म्हळ्यार मलाकी चॅप्टर 3:20 ताच्या किरणान भलायकी आसा. साम चॅप्टर 34:5 ताचे नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळटले. कश्ट येवं दी, अनवरां येवं दी, इरार येवं दी, बेसार येवं दी, आमची नदर कालवारीचेर. सगळ्या बेसाराचेर आमची नदर कालवारीचेर. त्या सुम्याक कळीत आसा केदाळा तुका वयर उखलेचें, केदाळा तुका त्या पावंड्याचेर पावयचें, केदाळा तुवें सगळें उणेपण पयस करचें. त्या सुम्याक कळीत आसा. आमेन. सगळे आमचे हात उक्ते दवरया आनी मागया. म्हज्या फाटल्यान म्हणया सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिताव, तुका आमी अर्घ दिताव, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवस्ताव, तुका आमी दिनवस्ताव. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, तू विस्वासी, तू विश्वासी, तू दयाळ, तू दयाळ, तू मोगाळ. तू मोगाळ. हर एका दिसा हर एका दिसा तुझ्या भुरग्यांच्यो तुझ्या भुरग्यांच्यो तू मोग करनासाय. तू मोग करनासाय. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, हर एका दिसा हर एका दिसा तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या भुरग्यांक तू शिकोवनासाय. तू शिकोवनासाय. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, तू आमचो आदार, तू आमचो तू आदार, आमचो भरवसो, तू आमचो तू भरवसो, आमचो आसरो, तू आमचो आसरो, तू आमचे सर्वस्व. तू आमचे सर्वस्व. सुम्या जेजू, सुम्या ह्या जेजू, सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार सगळो दीस सगळो दीस आमी तुझ्या हातांत आमी तुझ्या हातांत समर्पित करता. समर्पित करता. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, कष्टाच्या वेळार, कष्टाच्या वेळार, अनवराच्या वेळार, अनवराच्या वेळार, हिरारायच्या वेळार, इराराच्या वेळार, बेजारायच्या वेळार, बेजाराच्या वेळार, संतोषकायच्या वेळार, संतोषाच्या वेळार, केदीस आमी केदीस आमी तुका दुरसान आसतना तुका दुरसान आसतना तुझ्या थंय एक जावन रावून तुझे ते एक जावन रावून सदांच तुका अर्घ दिवंक सदांच तुका अर्घ आमकां दिवंक कृपा दी, आमकां कृपा दी, आमकां बळ दी, आमकां बळ दी, आमकां आदार दी. आमकां आदार दी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. हे पवित्र आत्म्या, ये पवित्र दैविक आत्म्या, दैविक व आत्म्या, सकाळीचो वेळ घडी ह्यो सकाळीचो वेळ घडी सगळो दीस सगळो दीस तू आमकां सोलोन व्हर, तू आमकां चलत तू व्हर, आमकां सोलोन व्हर, तू आमकां चलत तू व्हर, आमकां सोलोन व्हर. तू आमकां चलत व्हर. सताच्या पवित्र आत्म्या, सताच्या पवित्र आत्म्या, देण्याच्या आत्म्या, देण्याच्या आत्म्या, जाणवायच्या आत्म्या, जाणवायच्या आत्म्या, मजतदार पवित्र आत्म्या, मजतदार पवित्र म्हज्या आत्म्या, जिवितांत देवून ये, म्हज्या जिवितांत देवून ये, म्हज्या जिवितांत देवून ये, म्हज्या जिवितांत देवून म्हज्या ये, जिवितांत देवून ये. म्हज्या जिवितांत देवून ये ये, पवित्र आत्म्या, ये पवित्र देवून ये आत्म्या, म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत, देवून ये म्हज्या भुरग्यांच्या देवून ये जिवितांत, म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितांत. देवून ये म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितांत, आमकां परिवर्तन कर. आमकां परिवर्तन कर. हालेलुया. हालेलुया. बघाळा सुम्या सकाळीच्या वेळार आमी तुज्या हातांत समर्पित करता. आमचेले माग म्हणल्या हर एकल्या भाव भयण्या आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, दोळ्यांतले दुखां गळयतल्या, आज कोणाचे इंटरव्यू आसा, आज जावं फुरो भुरग्यांची इस्कॉला सुरवात जाला, कॉलेजी सुरू जावचेर आसात, जावं फुरो तांच्या फुडाराचेर आसतना खंत आसा. हे सुम्या हो सकाळीचो वेळ तुज्या हातांत समर्पित करता आसतना जण एकल्यांची काळजां मनां उजवाडाय. तुज्या दैवी शक्तीन जण एकल्यांक तूं बोर
सर्गीच्या ग्रेस काय सर्गीच्या सत्यान तेवर आशीर्वादाने बेसवानी बर सगळं दिस आज पवित्रात्म्या संगता खर्च करणं सगळ्या उसामळ्याच्या मोडात आज मग सुटका आणि सभा प्राप्त करायच्या दिसा सगळ्या ऋणात खावजेनेत भिरांतीत अस्कत घेत आमकां सोडय म्हणून आम्ही तुझ्या लागी प्रार्थना मागता आमेन. बघायच्या न्हू जाणेकलांचो दीस एक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कुरपेस जावं दी. आयिल्ल्या कश्टाक आमी भिवूंचे नाका. जावं फुरो ट्रान्सफर आसा जावं फुरो नव्या सुवातेर आमी पावल्या पवित्र सगळें तुमकां शिकयतलो. कांयच भिवूंचे नाका. हर एक घडी देवा अर्घ दिते रावा अर्घ दिते रावा अर्घ दिते रावा जायना थोड्या फावटी जाल्यार पवित्र आत्म्याची मसत मागया पवित्र आत्मो आमकां शिकयतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी अनाउन्स करना सांगी दनपारां लायव्ह 2:45 to 4 o'clock म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष आराधन कोर्ट केसीस सांपडल्या जाणेकल्या भावणेचेर तुमी ह्या नंबराचेर कोणची कोर्ट केस आसा तुमी बरयत कोणाच्या विरुद्ध कोर्ट घाला केस करता तांची न्ही तुजें नांव बरें म्हज्या जिवितान कोर्ट केस आसा मागया आमी देव तुकाय बदलूं दी ताकाय बदलूं दी एक रायट मांडावळ तुमच्या जिवितान पवित्र आत्मो फाव करूं दी. आमी अनाउन्स करना सांग ह्या ब्रेस्ताना म्हज्या मग सांजे 7 to 9 वरां फेंतेकोस्ताच्या दैवीक सत्य पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर विशेष रितीन आराधना आसा. हांव आनी फादर सबेस्टीन ह्या सुवातेर आसतना येया व्हडा संख्यान बॉम्बेंत आसता जाणेकल्यांक आमी आपण येया फेंतेकोस्त तयारेचें आराधना जावन आसा. तशेंच म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां थावन दनपारां 1:30 वरां पर्यंत सगळो 10 वरां एक पवित्र सकन भायर दवर कंटिन्यू 3 घंटे मागतना येया व्हडा संख्यान उपास कर मागणी करया फेंतेकोस्त तयारेर आमी मागणी करया फेंतेकोस्त तयारी खातीर मागया पवित्र दैवी ज्ञानान भरचे खातीर मागया. तशेंच आमी अनाउन्स करना समजा मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान वर्काडी 7 तारीखेर सांजेर हांव त्या सुवातेर वर्काडे फिरगाचेर सांजे 7 सांजेर त्या दीस 7 तारखेर सांजेर हांव त्या सुवातेर आसतलो. तशेंच सेंट लॉरेन्स बेसिलिका अत्तूर कारकाळ्ळा त्या सुवात फेंतेकोस्ताची सगळे नायट विजील म्हणजे जागरणाची राती 9 वरां थावन सकाळी 6 वरां पर्यंत 5 to 6 मीस सगळी राती फांत्यार म्हणल्यार डिवायन मसी रोजरी जेरिको मागणे माग्या येया आमची सगळी आत्मी भरपस तुटून दी. तरणाटे वडिलांनो युवासनो सगळी येया सांगाता म्हणून भाग्यवंश सांत लॉरेन्स सगळी रथ आम्हा सर्वां खातीर मागतलो मात्र न्ही स्वामीची दैवी सकत आमी अनुभव करूंक शकतले. आनी तशेंच जुनाची 10, 11, 12 तारखेर सांत आंतोनीचो आसरो जेप्पो त्रिंदूम हांव आनी बाजील वाज आसतले सकाळी 9 वरां थावन 12 वरां पर्यंत. तशेंच सांजेर मिलार इगर्जेंत सांजे 4 to 7 वरां हांव आनी फादर बाजील वाज त्या सुवातेर आसतले. त्रिंदुमाक जाणेकले येया आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. विनालया रेसिडेन्स रिट्रीट जुनाच्या 27 तारखेर 20 आनी 9 तारखेर जून 27, 28, 29 जुनाची 27 शुक्रार सकाळी 8 वरां थावन 29 सांजे 4 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान सुटके खातीर विशेष आराधना मागतले. 3 दिसा आमी त्या सुवातेर आसतले दैवी सकत तुमी अनुभव करूंक शकतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी तुमी खंय तुमकां सांगला एक मागण्याचें लिंक धाडटा तुमी ते क्लिक करा आनी तशेंच तुमची OTP शेअर करा म्हणलें वय जाल्यार तशें करिनाकात. जायते सुवातेर ह्या दिसांनी मागण्याचे लेवल स्कॅम चलून आसा. OTP तुमची बिलकुल शेअर करिनाकात. त्या वेळा मागा पवित्र आत्म्या म्हाका रायट गायडन्स दी पवित्र आत्मो तुमकां सांपडोवंक दिवचो ना. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू परतून म्हणटा की मेळया आमी दनपारां 2:45 to 4 o'clock. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवानी कृपेनी भरूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता
ती म्हणटा म्हाका कॅटरॅक्ट सर्जरी जावची आशिल्ली आनी ती सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदां कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्ली. आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हजे कॅटरॅक्ट सर्जरी कितेंच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या रितीन जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलोपलो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. बागार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपलो पूत सावील म्हणल्या भावाचो साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार कळनासतना म्हज्या पुता खातीर हांव सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजूक उलो मारून मागोन आशिल्ली. आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हज्या पुताक दुबयंतल्या बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवें आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेक एग्जाम बरोवंक आशिल्लें आनी ते एग्जामा वेळार थोडे इश्यूज फेस करनाशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच साम 121 हांव दीस आनी रात सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव म्हज्या दुवे खातीर मागोन आशिल्लीं. आजा पितरान म्हणल्यार बरी आतां म्हज्या दुवेन बऱ्यांतल्या बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 33 वर्स 22. तुजी दया आमचेर आसो सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरतां आमचो भरवसो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव एक घर रेंटाक सोदून आशिल्लीं. कितलें सोदल्यारय म्हाका घर मेळनाशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3 ते 4 वरां पर्यंत हांव व्हडा भावार्थान सदांच मागोन आशिल्लीं. आजा पितरान म्हणल्यार बरी थोड्याच दिसांनी म्हाका एक घर फावो जालें. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 55 वर्स 17. सांजेर सकाळीं आनी दनपरां हांव रुदान करतां आनी सुस्कारतां आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो.